राष्ट्रीय शिक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर असा कार्यावळ रानातली मिटिंग. सकाळच्यान चळबळ होंदुरपेक आणि बिट्टू गिरबुजेक श्वास घेवंक लेगीत उसरपत नाशिल्ली. सगल्यांच्या घरा वचून सगल्यांक आयज जावपी मिटिंगेविशीं सांगूंक आनी आपोवणे दिवपाचें काम तांकां दिल्लें. काव त्या कोनशाची नितळसाण उरल्या. फाटल्या 10 वर्सांत जीव जंतूंचे जिणेचेर मनशाच्या कर्तुपांचे खूब वायट परिणाम पळोवंक मेळ्ळ्यात. फुडारांत तांचे पासून कशें वाचचे हे विशीं ही बसका जाताली. म्हजो उजवाड हांकां उणो पडटालो काय कितें? ओ बाई चल रे. सगळे पशु पक्षी आयले उपरांत मिटींग सुरू जाली. म्हाका सांगात, नवी पिळगी तांगेले संस्कार विसरत चल्ल्या काय कितें? आमकां सगळ्या जाणट्यांक आपोवणें कित्याक ना? हा पिपळबाब, तुम्ही रागार जाऊ नाकात. आम्ही तुमकां विसरूंक नात. अशें? फुडल्या सप्तकांत झाडां पेडांची वेगळी मिटींग दवरल्या. ही कसली गजाल? जेन्ना आमी एकठांय रावन आमची सुख दुःखां वाडटात जाल्यार मिटिंगो वेगवेगळ्यो कित्याक? मनशांचो हो अत्याचार आमचेरूय तर जाता. आमी सगळे एकठांय येवन येवजण घडयली जाल्यारूच ती येसस्वी जातली. रस्त्या वटेनची म्हगेली खाणी सदांच बाविल्ली आसता. झाडां पेडां आनी जिवांची समस्या एकूच आसा. काव काव पिपळ दादो सारखे सांगता. झाडां पेडांकूय हे मिटिंगेक आस्पावून घेतले. या गजालींचोय अजेंडात आस्पाव करात आणि कारवाय फुडें व्हरात. आता हांव मोनू मोराक विनवणी करता. ताणे आमकां सगळ्या समस्या विशीं सांगचे. एक एक करून मोनून सगल्यो समस्या सगळ्या मुखार दवरल्यो. झाडां कापून व्हडले रस्ते करप, उदकाचे सैमीक स्रोत ना जावप, बांद बांदून उदकाचेर एकाधिकार स्थापप, रस्त्याचेर रातभर व्हड व्हडले दिवे पेटोवप, रेडिएशनाक लागून जीव जंतूंक मरण येवप, धूळ आनी धुंवर वाडप, वन वाठार सेगीत आवळून येवप, फुलां आनी रोपे बावप. तुम्ही म्हजें म्हणणें आयकात. रस्त्याचेर आनी कॉन्क्रिटाचे जमनीर चलप म्हळ्यार लोखणाचे चणे चाविल्ले सारकेच. हांवें आयकल्लें जीव 2 तरांचे आसतात, जोती घालपी आनी घालिनाशिल्ले. आनी म्हाका दिसतालें हांव दुसरे तरेच्या जिवांत येता. पूण पळय, ह्या मनशांनी म्हाकाय जोती घाली. म्हजे आयक, ह्या खावपाच्या जिन्सांनी भरसण केन्ना जावंक लागली. म्हजो मिरसांगेचो सुवाद आतां पयली वरी मात्तूय ना. दिसता कोणेय केमिकल भरशिला. हांवय कितें उलोवंक सोदता? हें कोणे म्हणलें? हांव, मिनीमूय. आमी इतली त्राशीक जाल्यात. ही मनशाली पोरां आमी दिसतात थंय आमचो जीव घेवंक तयार आसतात. आमी तर हांकां केन्ना त्रास दिलो ना. हांव वेळान आयिल्ले खातीर तुमची बोगसणी मागता. हे पळयात, म्हजी पाखां कितलीं झडूंक लागल्यात ती. म्हज्या पुर्वजां लागीं अशें केन्नाच जालें ना. म्हजी मदत करात. देवा, तुवें कोणाल्या घरा मशिनांतल्यान येवपी उदक तर पियेलें ना न्हय? तें उदक दूशीत आशिल्लें अशें बी म्हणनाका. हांगा सगळे आपणाल्यो समस्या सांगतात जाल्यार तुमी सगळे फाटल्यान न्हिदतात. अरे बाबानो, हो भोवच गंभीर प्रस्न. हाचेर खोलायेन विचार करचो पडटलो. ह्या विशयाचेर 3 दिसांची आंतरराष्ट्रीय परिशद घडोवची आनी तातूंत संवसारभराच्या विद्वानांक आपोवचे असो प्रस्ताव हांव मांडटा. वांगडाच मनशांकूय उलोवंक आमंत्रीत करचे. वांगडाच मुन्नू गोंगेच्या दिनवासाच्या प्रस्तावा उपरांत मिटींग सोंपली. निकतीच तुम्ही आयकताली राष्ट्रीय शिक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर केल्ली कार्यावळ रानातली मिटींग. अणकार आणि रिकॉर्डिंग पालो क्लॅपर एंटरटेनमेंट वरवी. कार्यावळ समन्वय प्रोफेसर उषा शर्मा. आवाज कलाकार
दीप्ती विर्णेकर, प्रभात विर्णेकर. शैक्षणिक आधार याचना गुप्ता.